आमकां 2 म्हयने सिलिंडर नासले. जेन्ना म्हादेव जोशीक हांवें फोन केलो तेन्ना तो आयलो, तेणी खटपट काडून फोन करून कसो तरी आमकां सिलिंडर मेळ्ळें. 12 दीस जाले म्हाका सिलिंडर अजून तो हाडटा म्हणटा, अजून मेळोंक ना. आमी आतां अजून आमकां हेवटे लांकडां आहा, रानान रावता म्हणल्यार लांकडां तरी आमी खाता. सिटीन कितें करताले आमी, सांग म्हाका. तूं एक सांग आमकां, बाबा आज पावतले, फाल्यां पावतले, शुवर काय तें सांग न्हू तूं येता म्हणून. आनी तुजे कडून आहा तांकां तूं स्टाफाकूय सांगना, इन्फॉर्मेशन दितना आमकां बरें दी म्हणून. आमकां ती म्हणटा आज येतले फाल्यां, तेंचे खंयची मिस्टेक, तेंची मिस्टेक ना. मात्र आमी 4 फावटी कॉल केले, कितें तो घेता आं, येता येता धाडटा म्हणटा आनी ओके म्हणटा, अशें म्हणून व्हरता. ओके, तुमकां कितले दीस नासलो सिलिंडर? 12 दीस जाले. हां, आज मेळ्ळो. आज मेळ्ळो. काल ते 8 दीस जाले राब मारता. आमच्या येयल्यार 1 म्हयनो जालो, 1 म्हयनो 1 दीस आयच्यान जालो. खंय रावता तुमी? शेळपी. हां. गेल्या सोमारा येवंक ना, तेज्या सोमारा येवंक ना, त्या सोमारा येवंक ना. हांगा येयल्या तेंचे नासता. काल सुद्दां फोन केला, हां, धाडटा खंय गाडी येतली, आज खंय येयल्या. सर्वीस तेंची रेगुलर तुमकां आसना. येता म्हणटा आनी येयना. बेसिकली बेतकाळ येता सिलिंडर आतां कितले दीस आमी येता येता वयता, बेतकाळ थंय रावता. मेसेज जाल्यार मेसेज घेयना, काय घेयना आमचे. 10 किलो आसले पण ते मला सिलिंडर येतलो म्हटलं आनी परत हांव गेलो कामार गेलो, परत येयलो, परत ना आले सिलिंडर. परत माले 11 12 येतले, माले 12 येना. परत गेलो हांव घरा. दुसरे परत शेनवारा येयलो. शेनवारा पळय, शेनवारा परत ऑफीस बंद आसलें. 1 क्लॉक ओपन आहा, 1 क्लॉक चालू आहा. कोण नासलो. परत विचारलें आनी मारले कोण, मागीर दनपार येतले. दनपार रावपाक आमकां टायम ना न्हू.